झाला ते अशें की एक गॅझेट नोटिफिकेशन आयलां स्टेट इलेक्शन कमिशना कडच्यान जे आमचे 11 म्युनिसिपल कावन्सिलांनी तांणी थोड्यो बदल केल्या आनी मडगांवचे फॉर एग्जाम्पल जे 27 सीट जावपाचे आशिल्ले ज्याचे खातीर कॅबिनेट डिसिजन घेतिल्लें ज्याचे खातीर बिल टेबल जाल्लें पूण प्रेजेंट जावंक ना कित्याक असेंब्ली बंद जाली म्हणून ते जाग्यार तांणी 24 सीट केल्ले आहा हें एक नविदाद हो काल एक्झिक्युटीव काल एक ऑफिशियल गॅझेट हांगा आयिल्लें आहा. आतां हातूंत दोन इश्यूज उप्रासतात. एक म्हणल्यार 25वो वॉर्ड जो आशिल्लो तो तांणी ह्या 24 भितर घाला. कित्याक घाला आसत? SIR खातीर मतां कमी जाली म्हणून घाला आसत. बरें आहा. पूण जॉग्राफिकली तो वॉर्ड खंयच्या 24 गेलो पळय. इलेक्शन म्हणटा तें पारदर्शक पद्दतीन जावंक जाय. म्हणल्यार कितें? इट हॅज टू बी ट्रान्सपेरंट. इट कॅनॉट बी ओपेक. इलेक्शनाक लोक उबे रावपाचे आहा. तातूंत डिलिमिटेशन आसा तें आसाच. रिजर्वेशनूय म्हणटा ती वस्त आहा. म्हणटकर आतां एक मडगांव म्युनिसिपालिटीचे एरिया म्हणल्यार फातोर्डा मतदारसंघ, मडगांव मतदारसंघ आनी हावसिंग बोर्ड म्हणटा तो कुडचडेचो मतदारसंघाचो भाग हे घेवन मडगांव म्युनिसिपालिटीची एरिया जाता. हातूंत 25 वॉर्ड आशिल्ले. हे 25तले आतां जर 24 केल्या जाल्यार 25वो वॉर्ड जो आशिल्लो जॉग्राफिकल एरिया ताजी ती खंयच्या वॉर्डान घाली ती आमकां अजून खबर ना. ती कोणाक खबर ना. खबर कोणाक आहा? फक्त रुलींग पार्टीक खबर आसा आनी स्टेट इलेक्शन कमिशनाक खबर आहा. आतां रुलींग पार्टी आनी स्टेट इलेक्शन कमिशन उबे रावतले काय आमी रावतले उबे? कळ्ळें तुका न्ही? हें एक मेन प्रॉब्लेम आहा. आतां ताजे मागीर हें डिलिमिटेशन जाल्या नंतर फुडलो स्टेप कितें येता? रिजर्वेशन. आतां हो जो भाग तुवें काडून खंय घाला तातूंत भितर OBC कितले आसतले, OSC कितले आसतले आनी ST कितले आसतले हें स्टेट OBC कमिशना कडेन डिटेल आसपाक जाय. ह्यो डिटेल 25च्या वॉर्डाच्यो तांचे कडेन सारक्यो नाशिल्ल्यो. आतां 24 करून त्यो डिटेल केन्ना कळटल्यो? आनी सपोज तुमी एक वॉर्ड OBC केलो आनी तातूंत OBC नाच जाल्यार तें अन्याय जालो ना? खरें OBC घटकाक जंय चड आसा थंय तांकां रिप्रेझेंटेशन मेळूंक जाय. आतां तें भलतेंच जालें. दुसरें हें डिलिमिटेशन पडतें करून सरकाराक आनी चान्स मेळटा वॉर्डाक नंबर नवे घालपाक. म्हळ्यार अशें धरुया की एक जाग्याचेर रिजर्वेशन जावंकूच ना. आतां एक पाजीफोंडाचो वॉर्ड आहा आमच्या मतदारसंघात 5-6 फावट जाले आतां की थंय रिजर्वेशन वुमन रिजर्वेशनूच जायना. आतां परतेंय ताका नंबर दुसरो घालतले आनी परतेंय तें जावचें ना. मागीर थंयचे बायलांचेर अन्याय न्ही तो? थंयचे OBCचेर अन्याय न्ही तो? सो सगळें जर पळोवंक गेलें जाल्यार सरकारान म्युनिसिपल इलेक्शनाचें खतखतें केलां. हें खतखतें. तांकांच खबर नासता म्हाका कितें जाय तें. आनी अशें जाता ताजेर जर पळोवंक गेलें जाल्यार म्हाका दिसना की हें इलेक्शन कंडक्ट ते करूंक शकतले म्हणून. आनी मे बी तांकां तें करपाचें नाय आसत. कळ्ळें तुका न्ही? एज फार एज माय पार्टी इज कन्सर्न वी आर रेडी फॉर द इलेक्शन्स. पुणून आमकां पयलीं सांगात सारकें. आनी ताजे खातीर आमी कोर्टान गेल्ले आहा. कळ्ळें तुका न्ही? आमी नोटीस दिल्या, कोर्टान गेल्या आनी आमी म्हणटात की आमकां क्लॅरिटी जाय. इलेक्शन केन्ना जातलें तें, खंयचे वॉर्ड आसतले ते, खंय रिजर्वेशन जातलें तें आनी हातूंत ट्रान्सपेरन्सी जाय. हातूंत सरकाराचो हस्तक्षेप जावन जे लास्ट मिनीट उसपागोंदळ करता पळय ते करूंक तांकां मेळूंक जायना. हो म्हजो डिमांड आहा. आनी सरकार हे बरे भशेन कशें करतले हें सरकारान उत्तर दिवंक जाय. आतां कोड ऑफ कंडक्ट आसा. कोड ऑफ कंडक्टाच्या टायमार ते ऑर्डिनन्स हाडटले आनी परते 27 करतले. कित्याक अशें कितें तरी मडगांवच्या आमदारान म्हणिल्लें आहा म्हणून रिपोर्ट आयिल्लो. सो सारांश हाजो इतलो की हें खतखतें जाल्लें आहा. आतां हें खतखतें सारकें करपाक जर जायना आनी कावन्सिलाचो प्राझ म्हणल्यार टेन्युअर सोंपलो जाल्यार मागीर कितें जाता? जाल्यार तांकां एक
सेक्शन 298 ऑफ द गोवा म्युनिसिपालिटीज एक्ट आहा तो 298 कितें म्हणटा एडमिनिस्ट्रेटर घालपाक हाजे पयलीं मोर्मुगांव घाल्लो आहा तो कितें म्हणटा appointment of administrator under section 298 the government may appoint an administrator into bracket often a civil servant or officer to manage the affairs of a municipal council particularly when the council cannot be constituted or has been dissolved. आता हे डिझॉल्व काय जावंक ना कॉन्स्टिट्यूट करपाक आमी काय तुमकां आडायना पूण जे पद्दतीन तुमी करूंक सोदतात सगळें कुफुजांव करून म्हणजे पयलो 25वा वॉर्ड खंयच्या वॉर्डान गेलो तो तुमी सांगनात मागीर थंयचे डिलिमिटेशन प्रोसेस कंप्लीट करनात मागीर ताजें रिजर्वेशन जातलें ताजें खतखतें जातलें हें सगळें जर पळयलें जाल्यार हें 298 आमकां तें व्हरूंक सोदता अशें म्हाका दिसता म्हजे पक्षाचे वतीन हांव पयलीं कंडेम करतां दॅट दीस इज द ग्रॉस एब्यूज ऑफ द प्रोसेस ऑफ लॉ आनीक डेमोक्रेटीक प्रिंसिपल जो आहा की सगळे जाग्यार हाडून सरकार काम करता म्हणून दाखोवन रिपोर्ट्स अशे आहा की जे म्युनिसिपल स्टाफ ज्यांका ओबीसी हे चेक करपाक कितले ओबीसी आहा ते सर्वे करपाक जी ड्युटी आशिल्ली तांकां 45 दीस तांणी डिले केली म्हाका दिसता दॅट ऑल्सो इज पार्ट ऑफ द होल कॉन्स्पिरसी टू सी दॅट the elections are not held, to see that the democratic principles are not followed, and to do what you call the gross abuse of power by the government. पुढून आमचो डिमांड आसतलो की बरे भशेन इलेक्शन जावपाक जाय ट्रान्सपेरंट इलेक्शन जावपाक जाय आनी सगळे दुर्बळ घटक चड करून बायलो ओबीसी एसटी आनी जंय एससीचे प्रोविजन आहा थंय तांकां रिप्रेझेंटेशन मेळपाक जाय आनी तांकां न्यायान जे कायद्यान जे तांकां रिप्रेझेंटेशन मेळूंक जाय जंय तांचें पॉप्युलेशन चड आहा थंय तांकां रिप्रेझेंटेशन मेळपाक जाय म्हजो डिमांड आहा सरकारा कडेन सरकारान हाजेर क्लॅरिटी दिवची स्टेट इलेक्शन कमिशनाक बोट दाखोवचें न्ही कित्याक स्टेट इलेक्शन कमिशन कितें करता तें म्हाका दिसता सरकाराक खबर ना सरकार एक सायडीन बील प्रेझेंट करता 27 सीट करपाचें दुसरे सायडीन स्टेट इलेक्शन कमिशन 25 आहले 24 करता सो गोंय चलयता कोण आनी एक 12 बिरेस्तार केल्या एडमिनिस्ट्रेशनाचे ताजेर क्लॅरिटी सरकारान दिवपाची गरज आहा बेगींतल्या बेगीन म्हाका दिसता हे सगळो गोंधळ केला फक्त रुलींग पक्षाक आनी तांच्या सरकारान आशिल्ल्या थोड्याच मनशांक खबर आहा हे सरकार ऑफिशियलांक वचून हे सारकी क्लॅरिटी ना आनी इट इज हाय टायम चड करून आज रामनम राम राज्य जर दितले जाल्यार राम राज्यान पारदर्शक पद्दतीन एडमिनिस्ट्रेशन करप ट्रान्सपेरंट आनी क्लियर आनी क्लीन एडमिनिस्ट्रेशन दिवप हें गरजेचें आज जें गोंयांत चल्लां हें राम राज्य न्ही हें रावण राज्य आहा हें सामकें क्लियर जाल्लें आहा हातूंत कांयच कोणाक पयलीं खबर ना हांव एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आसून म्हाका हातूंतल्यान उत्तर मेळना आनी सरकार कितें खतखतें करूंक सोदता हें सरकाराकूच खबर आहा हें जर अशें ते क्लॅरिफाय करना जाल्यार कोणूय खंय कोर्टान वचूंक शकता कितेंय जावंक शकता आज कोर्ट्स आहात दे वील इंटरवीन बिकॉज द डेमोक्रेटीक प्रिंसिपल्स ऑफ हॅव्हिंग ऑफ एन्श्युरिंग powers to the local self-government bodies under Article 7, the relevant articles of the Constitution have to be protected. So 74th and 75th Constitutional Amendment घट करपा खातीर जें कितें करपाक जाय तें करपाक ज्युडिशरी सज्ज आहा लोकूय कोर्टान वचपाक शकता आनी सरकारा भितर क्लॅरिटी जाय सो हांव मागतां की चीफ मिनिस्टरान हाजेर क्लॅरिटी दिवची की बाबा हे म्युनिसिपालिटीच्या इलेक्शनात तुम्ही एक्च्युअली कितें करूंक सोदता ही क्लॅरिटी ताणें दिवंक जाय कित्याक म्हाका दिसता आनी कोणाक हे सारकें खबर ना सगळे आपापलो गोंधळ करीत आहात सो तुम्ही 25 ना जाल्यार 27 ओके आसा 27 जाताले मग पयलीं कळपाक जाय ना रे 25 वॉर्ड आशिल्ले 25 वॉर्डान डिलिमिटेशन आसा आतां 24 करून तूं आनी डिलिमिटेशन करूंक सोदता हें करूंक सोदता तें कितें तें पयलीं सारकें आसा काय ना तें कळपाक जाय ना रे आतां हांव ओके आसा म्हणून 24कूय ओके आहा हांव इलेक्शनाक तयार आहा पण तयार आसा हाजो अर्थ कितें करता तुमी आतां जर फाल्यां हो भाग तुवें 25चो हो भाग ह्या वॉर्डान घालो आनी उरिल्लो भाग काडला आनी आनी खंयच्या मशिनाक घालो जाल्यार कशें जातलें न्ही हाव दॅट प्रोसेस इज करेक्ट सेकंड तातूंत ओबीसी कमिशनाक खबर आसूंक जाय न्ही कितले ओबीसी आहा ते
हे नवे वोट करतकर ते करपाक खंय टायम दवरला तुमी तो गोंधळ आसा हातूंत कळ्ळें तुका न्ही आनी सरकार एक कोफुजांव करूंक सोदता एक खतखतें करूंक सोदता आपले हायजॅक करपाक पावर्स ओ ते इलेक्शनूच ना घेवपाक अशें म्हाका दिसता तुम्ही पळयतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु अमृत जैसा इसका स्वाद ये है पौष्टिकता का प्रसाद कण कण में पंचामृता रग रग में पंचामृता तन मन में पंचामृता देश भर में पंचामृता घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु शुद्ध भी स्वाद भी सेहत भी पंचामृता खाओ हेल्दी जियो।